तो गोंयचो आढावो घेता गोंयचो ऑब्जर्वर काँग्रेस पक्ष खंयच्याच कार्यकर्त्याक पयस करिना पूण बेनिफीट कशी मेळटली सत्ता कशी येतली तेचो अनुभव कसो आसा काम करप आणि मागीर जे इलेक्शना कडले जे माहोल आसता तो कसो सांबाळप माहोल करपाक सोंपो पूण तो सांबाळपाक खूब कठीण आसता ते दृश्टीन जे श्रेश्ठी सांगतात तेचेर कंप्लीट जे काँग्रेसचे कार्यकर्ते आसात वर्कर आसात जे लिडर आसात हे वयर रिस्पेक्ट दिवन ते मानून घेतात पूण काही सगळेच लोक सारके आसना काही लोकांक अनुभवूय भितरलो सारको आसना तांकां दिसता कितें की आपूण सांगता तें कोणी तरी आयकोंक जाय तशें जायना ती हे गोंयांत कितलीशीच जनता आसा सगळ्यां कडसून ते सर्वे करून रिपोर्ट घेतात आनी तो निर्णय घेतात हेचेर कोणाक कोणी ब्लेम करचो न्हू आनी ग्रूप हे ना भितर. ओके बाब तुजी कितें म्हणणें आसा ह्या संदर्भात ना ह्या संदर्भात कशें आसता पक्षश्रेश्ठी जो मुखिया आमकां गोंयांत दिता तो आमकां मान्य करूंकच जाय पूण आतां तो कसो काम करता हे तेचेर डिपेंड आसा काँग्रेस पक्ष कसो फुडें व्हरप सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेवन फुडें व्हरप काय मोजक्याच कार्यकर्त्यांक फुडें घेवन व्हरप हे इम्पॉर्टंट आसता. म्हाका दिसता तशें जर पळयलें जाल्यार अमित पाटकरान आनी गिरीश चोडणकरान हो जमीन आसमानाचो फरक आसा आनी केलो तेणी अमित पाटकरान मोजक्याच लोकांक धरले आनी तेणी थोडो अशो भेदभाव निर्माण केलो की हे गिरीश चोडणकराचे म्हणी तांकां भितर जास्त जर एंटरटेन केले जाल्यार ते माथ्यार बसतले असो तेचो गैरसमज किंवा समज जालो आसतलो किंवा काहीच्या लिडरांनी तांकां सांगले आसतले हे सामके क्लोज टू द गिरीश चोडणकर आनी म्हणून काही काळा खातीर बऱ्याचशा तेणी आमच्या जे फ्रंटल ऑर्गनायझेशनाचेर जे काम करताले अमित पाटकरान सायडलायनच केल्ले आनी सायडलायन करून थोड्यांक तेणी डिसमिसय केल्ले तेचेर परत गाजाबाजा जालो तेणी मागीर लिगल सेलची नेमणूक केली आणि ते लिगल सेलाचेर अशें आसलें की केन्ना काँग्रेस हावजान सुद्दां आमी तांकां पळोवंक नासले आनी तांकां तेणी ऑथॉरिटी दिल्ली काँग्रेस भवनान जेन्ना असो हें जालो 5 जाणांक तेणी डिसमीस केले तेन्ना सगळे जाण आमी ताका तांकां कवर करपाक आमी गेले आनी तांकां जाप सुद्दां विचारले अरे बाबा तुमी केन्ना काँग्रेस हावजान आमी तुमकां पळोवंकूच ना आनी तुमकां लिगल सेल हो तुमकां कसो दिलो ताणें अमित पाटकरान तांचे कडेन जाप ना सो खूब थंय बाचाबाची जाली तोंडाक तोंड जाली पूण कशें आसा काँग्रेस पक्षान जो दिलो तो आमकां मान्यच करूंक जायो शेवटी सत्याचो जय आसता काँग्रेस पक्ष हो फुडें सारकच जावो आनी पक्ष बाबीन आमच्या एक वरिश्ठ लिडरान सांगलें की पक्षश्रेश्ठी धाडटा तो आमकां मान्य करूंकच जाय आनी आतां अशा ऑब्जर्वेशनाचेर ताका धाडला की खाली 6 म्हयने इलेक्शनाक रावले आनी इज अ ब्रॉड मायंडेड गिरीश चोडणकर इज अ ब्रॉड मायंडेड इज अ ब्रॉड लिडर ताका सगळे सकल पासून ते वयर पर्यंत ताका खबर आसा की काँग्रेस पक्ष सकलसून वयर कसो व्हरप तो आनी त्यामुळे पक्षश्रेश्ठीने ठरयलें आसतलें की हे जे काम बऱ्यापैकी कोण करतलो तर गिरीश चोडणकरच करूंक शकता आनी खरोखरच आतां प्रत्येकाचो आतां तेणी गिरीश चोडणकरान ते करूंक ना भेदभाव करूंक ना अमित पाटकराचे जे सुद्दां तेच्या बरोबर आसले ते सुद्दां हळूहळू सोडून आतां काँग्रेस पक्षान येले कारण ते खरे काँग्रेसमॅन पूण आमी काँग्रेस सोडूंक नासली आमी काँग्रेसीनच जाल्ले जरी आमकां तेणी सायडलायन केल्ले अमित पाटकरान पूण आमी काँग्रेस सोडूंक नासली 4.5 वर्सां आमी प्रत्येक ब्लॉक लेवलान आमकां जरी कॉन्फिडन्सान घेवंक नासले जाल्यार आमी सेंट्रलाचेर वचान स्टेटीचेर वचान आमी प्रत्येक आंदोलन किंवा मोर्चान आमी सहभागी जाताले हे पक्षश्रेश्ठींक सुद्दां खबर आसली पूण आमी कसली पदां घेवंक ना किंवा काय ना तरी आसतना सुद्दां आमी काँग्रेस पक्षाचें काम केलें कारण आमी काँग्रेस पक्षाचेर येस नारायण बाब गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाल्ल्याक खूब फरक पडलो आतांय पडलो आनी हेच्या फुडेंय पडटलो कित्याक आतां खुबश्या जाग्यार पळयलां तुमी जाता तितले प्रवेश ह्या काँग्रेस पक्षान जाता कित्याक त्या गिरीश चोडणकरान असो उलो मारला की आमचे जे पयलींचे कार्यकर्ते आसा जे कोण लिडर्स आसात जे कोण जॉयन जावंक सोदता आमच्या काँग्रेस पक्षाक तेंच्यांनी काँग्रेस पक्षान येवचें आनी लोकांक हेल्प करची सहकार्य करचें असो हो मोठो फरक जाल्लो आतां तुमी पळयतात खुबश्या जाग्यार प्रवेश जायत आहा काँग्रेस पक्षान आनी लोक आमकां विचारीता तुमचे काँग्रेस पक्षान लोक येत आसा हो फरक फक्त कोणा खातीर तर आमचे आयज बर्थडे बॉय गिरीश चोडणकर यांच्या खातीरच जाल्लो आसा. आम्ही सांगपाचें म्हटल्यार गिरीश सरा बरोबर काम करताना युथ काँग्रेसीन काम स्टार्ट केलां आमी तेंचे कामाची पद्दत आणि आज पक्षाकडे ते प्रामाणिकपणा एकनिष्ठ म्हणजे हे सगळ्या गोष्टी आम्ही त्यांच्याकडसून आम्ही शिकलो किंवा त्यांचे मार्गदर्शन आमकां वेळोवेळी गावलें आमी म्हाका इतलें सांगपाचें आसा ह्या विशयाचेर जे तुमी म्हटल्यात की खंय तरी
अमित पाडकाराक सायडीक काडून गिरीश सराक अध्यक्ष केल्या कारणान थंय खंय तरी 2 ग्रूप दिसतात जावं अशें एक तुमी 1-2 प्रश्न केले तेज्या वयर तुमकां बाबीन सांगलेलें आसा आतां म्हाजें तेंच म्हणणें आसा की जेन्ना पक्षश्रेश्ठी हायकमांड जेन्ना डिसिजन दिता तेन्ना त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सगळो विचार करूनच डिसिजन घेतलेलें आसता आनी त्या विचारा प्रमाणे त्या डिसिजना प्रमाणे आमकां फॉलो करचें लागता आयज कोणूय आसूं कायमचो काय कोण येवंक ना बदल ह्यो चालूच आसता ते शेवटाक सगळो रिपोर्ट ऑब्जर्वर जावं पक्षश्रेश्ठी हेंच्या भितर डिस्कशन करून ते सगळें ठरयलें वयता आतां ग्रुपिजम बीन म्हणटात तशें ग्रुपिजम कांय एक ना आसा खंय तरी कोणाकूय खंय तरी थारावीक कोणाकूय खंय तरी अशें दिसता मातशें फाटीं फुडें अशें कोणाकूय जरी जालें तरी शेवटाक काय ना शेवटाक आमी एक चिंतपाक जाय की पक्षनिश्ठ आनी पक्षाचो माणूस जेन्ना पक्षाचो तूं एक समजा मनीस आसा पक्षाचो कार्यकर्तो आसा आमकां पक्ष इम्पॉर्टंट आमकां कितें आसा अध्यक्ष येयले आमकां हीच शिकवण गिरीश सरान दिल्ली आसा की कोणूय जरी येयले तरी शेवटाक पक्ष म्हणून तुवें पक्षा बरोबर रावपाक जाय आनी आयज सुद्दां आमी जे कितें आसा ते पक्षाचे जे कोण कार्यकर्ते आसा ते पक्षा बरोबरच वयतले आनी पक्ष सोडून खंय दुसऱ्या जाग्यार हें करूंक शकना पूण आतां ते येयल्यार उमेद दिल्या भयंकर कार्यकर्ते भरपूर कार्यकर्ते आयज काँग्रेस ऑफिसान आयज येतात दिसान दीस प्रवेशय वाडटा हें सगळें तुमकांय खबर आसा आनी सगळ्यांनी आतां सांगलेलें आसा तशें कांय ना आनी हे फावटी आमचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हेंच्या नेतृत्व सकयल हे फावटी आमचो गोंयांत काँग्रेसचो सरकार येतलो आनी कमीत ते रमेशान सांगल्या प्रमाणे 30 ते 35 जागा आमचो काँग्रेस पक्ष निश्चितपणे घेतलो हितून कसलोच डावट ना इतलें सांगून हांव म्हाजें कारण गिरीश चोडणकर अशी व्यक्ती एकदम ह्या काँग्रेस पक्षान युतापासून तेणें काम केल्लें अनेक तेणी संघर्श करून लोकांचे वायट उतरां दिल्लीं आनी काँग्रेसीक फुडें हाडपाचे प्रयत्न केले कारण अशी ही व्यक्ती आसा आमच्या गोंयांत परिवर्तन जातलें तर गिरीशा सारकीच व्यक्ती काँग्रेसीक लिडरशीप ही जाय पडटा कारण ताका खुबसो अनुभव आसा आयज तेचेर सत्ताधारी लोक कोणाक अशें फुडें काडून टिका करतात जे काही लोक बसलेले असतात कितलींशींच आमी वर्सां पळयतात की फक्त टिकाच करप आनी जी इलेक्शनां येयलीं काय ते भायर सरतात काँग्रेसीन कितें करप आनी कितें करपाचें न्हू हें आमचें श्रेश्ठी ठरयता हे जेका काँग्रेस पक्ष कितें खबरच ना अशा लोकांनी तेचेर टिका करची न्हू आरोप करचे न्हू गिरीश चोडणकर जे आयज काँग्रेस पक्षाक जी उर्बा येयल्ली आसा लोक खोशी जाल्ले आसात ते ही परिवर्तन गिरीशाच्या माध्यमातून चेंज जातले अशें गोंयच्या सबंद लोकांक खात्री आसा तेन्ना ह्या रुग्णां कडसून तांकां आशिर्वाद घेवप तांकां शुभेच्छा घेवप आनी जे वेगळे पद्दतीन आमी हो सेलिब्रेट करता तिचो वाडदिवस हेतून आमकां सगळ्याक मांद्रे ब्लॉकाक खूब खोशी आसा तेन्ना परत एकदां मागता आनी शुभेच्छा दिता जे गिरीश चोडणकर आसा हे एक व्हडले मनीस जावचे जशें आमच्या प्रमेशान सांगलां ते टॉप जावचे आनी तांकां एक संदी मेळची की गोंयची लिडरशीप सरकाराच्या माध्यमातून घेवन ते सगळ्यांची सेवा करपाची आनी सगळ्यांक जे आमचे यूथ आसा ह्या युथांक एक न्याय मेळचो की कारण आयज भरपूर तुमी पळयतात यूथ जो आसा तो नोकऱ्या फाटसून वंचीत जाल्लो आसा बिजनसा फाटसून वंचीत जाल्लो आसा म्हाका खात्री आसा की जो गरिबीसून मनीस येयल्लो जाका तळागाळांतले समस्या खबर आसात असो तो मनीस सॉल्व करूंक शकतलो दुसरी खबर ह्या हेल्थाच्या दृश्टीन उलयतना अशें म्हाका दिसता की जे आदले CM पार्सेकार आसले तेणी ही वास्तू उबारली बरी वास्तू आसा पूण तिचे फुडें जें कितें जावपाक जाय आसलें तें आयज कांयच कितेंच जाल्लें ना तेन्ना सगळे आपापले परीन सांगतात प्रतिनिधी जाल्ले आसले हे जातलें तें जातलें तें जातलें असो काळ फुडें गेलो पण म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा गोंयच्या CMाक की तेणें आनी आरोग्य मंत्र्यान बेगिनात बेगीन ह्या भागाची म्हणजे पेडण्या म्हालाची आजूबाजूच्या यांची ही सोय करून व्यवस्थित हे सुरू करची थँक्यू हालींच तुमच्या अध्यक्षांची बदली जाली म्हणजे पयलीं तुमकां पाटकर आशिल्लो आनी आतां गिरीश बाब आसा हातून तुमकां कितें हें जावंक ना म्हणजे फुडा फुडें अशें कितें दिसता तुमकां की आसा तशें बरें आसा पळय गिरीश सर जेन्ना गिरीश सरान आपलो राजिनामो दिलो अमित पाटकराक हें केलो
तसोच आज हाय लेवल गिरीश सराक कित्याक काही कार्यकर्ते आहात पळय ते दुखावलेले आसलेले. कित्याक सांग, अमित पाडकर हो थोड्यांक एवॉयड करी आसलो. आमचेच सांगता तुका, आमी 4.5 वर्सां जालीं आमी वचोंक ना, पूण आमकां कोण मॅसेजी धाडीत नासले, कितें हें करिनासले. पूण आयज गिरीश सर जाला, काँग्रेस हावस सामकें फूल जाला. आनी म्हाका एकूच सांगूंकशें दिसता, जेन्ना फुडें इलेक्शन आसतलें न्हू, आमचे कशे 30 ते 35 सिटी येतले आनी गिरीश सराचें नांव वयर जातलें. आतां कोण गिरीश सराचेर टिका करतात. ज्या मनशांनी गिरीश सरान तांकां टिकेटी दिले, ती मनशां रस्त्यार येवन बेश्टेक नांवाची वाफ करतात. कित्याक म्हाका तेची रिक्वेस्ट आहा, जे मनशां टिकेटी दिले बेश्ट, आतां आमी इतले काँग्रेसीचें काम करता, आजून तशें आमकां कितें हें मेळोंक ना, तरी आसून आमकां मेळटलें ही आमकां खात्री आहा. कित्याक गिरीश सर अध्यक्ष जाल्लेलो आहा आनी जे कोण अपोजिशन उलयतात पळय गिरीश सर, एक सांगूंक सोदता, जेन्ना 22 जे इलेक्शन जालें तेतून मेन म्हटल्यार कारणीभूत दिगंबर कामता खातीर गिरीश चोडणकरान खंय तरी उगी रावचो पडलो. एग्जाम्पल सांगता, मांद्रे मतदारसंघांतली टिकेटीक लागून आमी जेन्ना गेले, हेणे आमकां बी फॉर्म दिले गिरीश सरान. बी फॉर्म दितकच आमी दिगंबरा कडेन गेले. दिगंबरान आमकां सरळ सांगलें, आपूण फॉर्म भरूंक वयता, आपूण तुमकां कितें सांगूं. तेन्ना प्रदीपान सांगलें, जर तूं टिकेट कोणाक दुसऱ्याक दितलो आनी आमचो हात जर थंयसर जाता, तूं केन्नाच CM जावंक पावचो ना, हें ताका हें केल्लें. आनी दुसरें म्हणजे गिरीश सराचेर टिका करतात पळय, मेन म्हटल्यार 22 हो दिगंबर कामत मेन म्हटल्यार तेचो हें आसलेलो. दिगंबर कामत फुटोन वचत, ताका लागून गिरीशान खंय तरी दिगंबर सांगता तशें काम केल्लेलें आहा. ओके. गोंय प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर यांचो आयज वाडदीस आनी त्या निमतान आमी मांद्रे ब्लॉकाच्या वतीन सगळे लिडर्स जे आसा ते आमचे, त्यांच्या वतीन आमी आयज आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसा पेडणे तालुक्यान म्हटल्यार आतां बऱ्यापैकी हॉस्पिटल, ज्या हॉस्पिटलान आमी तांकां फ्रुट्स आनी हे दिवन एक तांकां तेंच्या आरोग्याची एक निगा राखपाची म्हणून तांकां एक शुभेच्छा दिल्या. आनी गिरीश चोडणकराक बऱ्यापैकी आयुश्य लाभो आनी तेंच्या हातीन कार्य जे आसा फुडले काँग्रेसचे कार्य किंवा सेवा जी आसा ती तेंच्या हातीन बऱ्यापैकी जावची म्हणून आमी हे पेडणे तालुक्यान एक उपक्रम असो सुरू केल्लो आसा. आनी तुमी पळयता ह्या पेडणे तालुक्यान हे जे हॉस्पिटल आसा ते बऱ्यापैकी बांदलेले आसा, पूण तेतून सुविधा जे आसा ते आजून पर्यंत जावंक ना. आज आमचे घर जर आमी सुसज्ज बांदले जाल्यार तेतून आमी भुरग्यांक आनी आमच्या बायलांक भुरग्यांक फॅमिलीक आमच्या बऱ्यापैकी सुविधा दिता काय ना. त्याच प्रमाणे जशें हॉस्पिटल आमचें हें जालें त्याच प्रमाणे तांकां जे लोकांक सुविधा दिवंक जाय, सेवा दिवंक जाय, ते ह्या गव्हर्मेंटान करूंक जाय. ह्या आमदारान ती ह्या भागाच्या आमदारान ते करूंक जाय. ह्या भागाच्या हेल्थ मिनिस्टर जो आसा तेंच्यांनी ही सोय लावंक जाय. आनी म्हणून तांकां आमी सांगपा खातीर आनी तेंचो हे तेंचे दाखोवपा खातीर आमी हो जो उपक्रम केला. हे आमच्या हॉस्पिटलान जे पेशंट आसा तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा. आनी आमच्या नवीन नवनिर्वाचित अध्यक्ष जे जाल्लेले आसा गिरीश चोडणकर तांकां बऱ्यापैकी आयुर आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें अशें मागता. ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन आज आमच्या मध्ये आसात आमचे मेंबर ऑफ काँग्रेस पक्षाचे, तसेच आयज आमच्या काँग्रेस पक्षाचो लिडर आदरणीय श्री गिरीश बाब चोडणकर यांच्या वाढदिवसा निमतान आमी हांगासर फळांचें वितरण केलां. आमच्या रुग्णाची सेवा करपाचो एक आमी विचार केलो आनी त्याच पद्दतीन आमी तांकां आयज हांगासर आमचे सगळे जाण पदाधिकारी बरोबर येवन ती आमी तेंची एक सेवा म्हणून एक तांकां फळांचे दिल्ले आसा, फळां दिल्लीं आसा. आयज खूब वायट दिसता पळोवपाक की आयज आमी ज्या हॉस्पिटलान तांकां ही फळां दिवपाक गेल्ली, आयज हांगासर उद्घाटन करतना नंबर 1 नंबर 2 अशे आमचे BJPचे लिडर हांगासर उद्घाटन करून गेले आनी तेंच्यांनी अशें सांगलेलें की आमी हांगासर एक सगळे सुविधा दिता आनी तुमकां एक बऱ्या पैकी हॉस्पिटल दिता. पूण आमकां हांगासर येयत जाल्यार पळोवपाक दिसलें की हांगासर एक 18-20 पेशंटाक आनी बाकीचे सगळे फुडें रिफर केल्ले पेशंट आसतात. हांगासर कसलेच सुविधा नासल्या कारणान हांगासरली जी वस्तुस्थिती आहा ती खूब बिकट आसा.
आणि हे बिकट परिस्थिती ही करपाक कारण म्हणजे BJP पक्ष आसा आणि आयज ह्या BJP पक्षाक घरात हाडपाचो वखद दिल्लो आसा आणि आमी आयज ज्या आमच्या आदरणीय गिरीश चोडणकराच्या वाडदिवसा निमतान हांगासर जमलेले आसात जी रुग्णाची सेवा करपाक गेल्ले आसात तांकां आमी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तांकां बरें आयुश्य आवडटा तशेंच तेंची जे मनातली मनोकामना आसा ती आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेंच्या फुडें वचपाचें अशें मागता आणि तांकां हांगासर एक व्हडलो लिडर जावचो आणि आमच्या सगळ्यांचे ताका सपोर्ट आसतलो आणि आमी सगळ्यांनी ताका एक काँग्रेस पक्ष म्हणून आमी फुडें हाडटले कित्याक आतां जर पयलें जायत जाल्यार आणखी काँग्रेस पक्षा शिवाय पर्याय असो दिसना म्हणून आमी लोकांकय तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव अपील करूंक सोदता की आमचे जे जितके लोक आसा तेंच्यांनी भरघोस मतांनी ह्या पक्षाक आतां फुडल्या येता त्या निवडणुकेक फुडें हाडचें आणि जी उरलेली जी यांच्यांनी बिकट परिस्थिती करून दवरल्या ती पूर्णत्वाक हाडपाची गरज आसा आणि ताका लागून आमी परतय हांव मागता की आमचो आदरणीय जो गिरीश चोडणकर आसा ताका ह्या वाडदिवसाच्या निमतान एक बरीशे ताका एक हें दिवचें शक्ती दिवची ताकद दिवची फुडें रावन सगळ्यांक फुडें घेवन बरोबर वचपाक इतलें सांगून जे आमचे नेते गिरीश चोडणकर जे आसात हे सर्वसामान्यांतले नेते आसात आणि सामान्य लोकांसून आयज फुडें सरलेले नेते आसात आयज जी काय गोंयांत परिस्थिती आसा ह्या परिस्थितीचेर फुडें आयज मात करपाक आणि आयज हे परिस्थिती आयज सुदारपाक आयज तांकां देवान दीर्घायुष्य तांकां प्राप्त करून दिवचें तांकां बरी शक्ती दिवची आणि तांकां फुडें यश दिवचें आनी तांकां ताकद दिवची अशी आमी मागणी सगळ्या कडेन केल्या देवा कडेन केल्या आनी त्या रुग्णाचे आशिर्वाद तांकां मेळचे म्हणून तेंच्याय कडेन आमी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट केल्या तेन्ना जे कितें आयज आमी डिस्ट्रिब्यूट केलां आनी तांकां आमी सगळ्यांक विजीट केल्या तेन्ना तांकां सगळ्यांच्या वतीन तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्या आमच्या सगळ्या मांद्रे ब्लॉकाच्या वतीन रुग्णांक की तुमचोय आशिर्वाद आमच्या सराक आसचो गिरीश सराक त्याच भाशेन आमकांय आसचो आणि तुमच्या आशिर्वादान फुडें हें आनी देवाच्या आशिर्वादान हे गोंयची परिस्थिती जी हालाकीची जाल्या संबंध गोंयचे लोक त्रासान आसात हे सुदारचे इतले सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू. सर आमचे काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष सर गिरीश चोडणकर यांचा आयज वाढदिवस आणि त्या वाढदिवसाच्या निमतान ह्या तुये हॉस्पिटलांत आमी रुग्णांक भेट दिवपाक येयल्ले आनी तांकां आमी फ्रूट डिस्ट्रिब्युशन केलें. आयज म्हाज्या बरोबर हांगा उपस्थित आसात आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे PCC ऑफिस बेरर श्री बाबी बाकर तसेच आमचे बाब रंगनाथ करशावकर आमचे प्रदीप हरमलकर प्रमेश मयेकर मिंगेल फर्नांडीस दिलीप त्याच भाशेन आमचे जनरल सेक्रेटरी ब्लॉकाचे गुरुदास पांडे आणि उदय असे आमचे इतर आमचे कार्यकर्ते असे हांगासर आमी सगळे जाण येवन आयज आमी भेट दिली. आशीर्वाद असतो तो आशीर्वाद आमकां आनी तेन्ना आनी सगळो गोंयाक आसचो. सांग ओके. त्या खातीर आमी तुमकां एक हे दिलें
ताका बरो आशिर्वाद दिवचो आनी तो खंय तरी बरो एक मिनिस्टर जावपाचो असो तांकां आशिर्वाद जो अपने गोवा के कांग्रेस के अध्यक्ष है उनका जन्मदिन है, तो उनके जन्मदिन के मुबारक से हम लोग आज फ्रूट्स डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आए हैं। तो आप सब लोगों के आशीर्वाद से उनको विजय से लाकर और उनको यश मिले और गोवा का काम आगे बढ़ने के लिए उनको शक्ति मिले। कांग्रेस की तरफ से आज आयज हो जो आम्ही उपक्रम केला मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन हो आयोजन केल्लो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोटे आणि त्याच अनुषंगान आम्ही मांद्रे ब्लॉक कमिटीच्या वतीन आम्ही रुणां ह्या पेडण्याच्या हॉस्पिटलान प्रत्यक्ष भेट दिली एक वेगळ्या पद्धतीन हो बड्डे सेलिब्रेशन करपाचो आम्ही थारायला आणि त्याच अनुषंगान आम्ही काही फ्रुट्स आणि केक दिवन प्रत्येक रुणाची चौकशी करून तांकां आम्ही हो बड्डे सेलिब्रेशन आम्ही केलो करताना इतली उमेद दिसली की प्रत्येक पेशंट खूप उमेदीन आणि असो चेहऱ्याचेर एक वेगळे हास्य त्यांच्यावर येयले आणि खरोखरच गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो आमचो अध्यक्ष तांकां सुद्दां तेंच्यांनी ह्या पेशंटांनी एक आशिर्वाद दिलो आणि ते आयकून ते पळोवन खूपच उमेद दिसली आयज आमची एकादश आणि त्याच एकादशीच्या निमतान सगळ्यांक हांव तुमकां सगळ्यांक हांगा जमलेले आमचे सगळे काँग्रेसचे आणि माझे 2 वक्ते सोबत या मागे सायलेंट या मागे फोटोवर घेऊन नका